मटण शाकोती करता. अर्द किलो मटण घेतला, ते क्लीन करून ते मोठे फोडी असल्या मातशे बारीक करून घेवपाक जाय. 2-4 खेपो ते धुवन घेवपाक जाय. ग्रीन मसालो काडटा. 25 लसणीच्यो पाकळ्यो, 2 इंच आलें, 4 हरव्यो मिरसांग्यो आनी अर्दे कप ओली कोथमीर हे सगळे मिक्सरान घालपाक जाय आनी वांटून घेवंक जाय. अशें बारीक वांटपाक जाय. धुवन घेतला तें मटण एका तोपान काडपाक जाय. आतां तेका मीठ लायता. मीठ पयलींच चड लावंक जायना, पयलीं थोडेंच लावपाक जाय मीठ. अर्दो चमचो हळद पावडर लायता. एक लिंबू पिळून घेता. मीठ, हळद पावडर आणि लिंबू लायला ते पयलीं मिक्स करून घेता. आता वाटला तो ग्रीन मसालो लावपाक जाय. ग्रीन मसालो घातलो काय तो हातीन बरो सगळ्याक लावन घेवपाक जाय मटणाक. मसालो लावन 1 वर सायडीक दवरपाक जाय. दोन कांदे घेवपाक जाय. गॅसीर तवो दवरून तेल घालपाक जाय. तेल तापलें काय ना कांदो उबो चिरून घालपाक जाय. कांदो मातसो लायट ब्रावन जायसर तळसून घेवपाक जाय. आता कांदो असो लायट ब्रावन जातकूच 1 कप सोय घालपाक जाय. सोय बरी आता कांद्या वांगडा बरी तळसून घेवपाक जाय. आता तितून हळद पावडर घालता. जाली ती कांदो आनी सोय भाजून. हे मटण कुकरान शिजयता, त्या खातीर गॅसीर कुकर दवरून 2 चमचे तूप घालपाक जाय आनी 2 चमचे तेल. एक कांदो बारीक चिरून घालपाक जाय फोडणी. कांदो 2 मिनटां तुपार परतून घेवपाक जाय. आता तितून ते मटण घालता. मटण घातलें काय ना मातशें चाळून घेवपाक जाय. आता त्याच तोपान इल्लें उदक घालता आनी तेल घालता. ताका कित्याक तोपाक ते सगळी ग्रेवी लागलेली आसता न्हू त्या खातीर. आता कुकराक धाकण लावन 4 शिट्यो काडून घेवपाक जाय. पयलीं 4 शिट्यो काडूंक जाय आनी परत जर शिजोवंक ना जशें पळोवंक जाय तें उगडून आनी शिजोवंक ना जाल्यार मागीर आनीक 2 काडल्यार जाता. सोय आनी कांदो भाजलेले ते मिक्सरान घालून वांटून घेवपाक जाय आनी ते आतां घालता त्या कुकरान. पयलीं चड उदक घालूंक जायना. पयलीं थोडेंच उदक घालून सगळें मिक्स करून घेवंक जाय. मागीर जाय जाल्यारूच घालपाचें. चड पातळूय करूंक जायना तें. आता ते सगळें मिक्स करून घेता आनी ताका आतां एक बरो खतखतो येवपाक जाय.
आतां ताका चवी पुरतें मीठ घालूंक जाय. पयलीं मीठ लावन दवरलेलें ताका आतां अंदाजान मीठ घालपाक जाय. 2 चमचे गरम मसालो घालता. मसालो घालतकूच बरें ढवळून घेवपाक जाय. ओली कोथमीर घालता. जालें तें मटण रेडी. तुमी अशें करा आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.